नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. येता त्या लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर भाजपाच्या केंद्रीय वेंचणूक समितीची आयज दिल्लींत बसका जावपाची आसा. हे बसकेची येजमानकी भाजपाचे अध्यक्ष जे.पी. नड्डा चलयतले. बसकेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, घरमंत्री अमित शाह, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी हेर ज्येश्ठ फुडारी वांटेकार जावपाची शक्यताय आसा. केंद्रीय वेंचणूक समितीच्या बसके उपरांत लोकसभा वेंचणुकेंत भाजपाच्या कांय उमेदवारांची पयली वळेरी जाहीर जातली. इतले मजगतीं गोंयच्या दोनूय लोकसभा सुवातांचे उमेदवार थारावपा खातीर भाजपा आनी काँग्रेस पक्षाच्या उंचेल्या फुडाऱ्यांच्यो दिल्लींत बसका जाल्यात. काल सांजे केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांचे बरोबर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष खासदार सदानंद शेट तानावडे हांची बसका जाली. उत्तरेंत सद्याचे खासदार आनी राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक प्रबळ दावेदार आसात, जाल्यार दक्षिणेंत आदले खासदार नरेंद्र सावयकर आनी आदले आमदार चंद्रकांत कवळेकर हांच्या नांवाची शिफारस आसा. आदले रातीं काँग्रेस पक्षाचे चिकित्सा समितीची दिल्लींत बसका जाली. बसकेक काँग्रेस पक्षाचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे, प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकर आनी काँग्रेसीचे विधीमंडळ गट फुडारी युरी आलेमांव वांटेकार आशिल्ले. काँग्रेस पक्षाची उत्तरेंत 2 जाल्यार दक्षिणेंत 3 नांवां चर्चेंत आसात. उत्तरेंत रमाकांत खलप आनी विजय व्हिके जाल्यार दक्षिणेंत कॅप्टन विरियातो आनी सद्याचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांचें नांव चर्चेंत आसात. सहकारी संस्थांनी शेतकी आनी संबंदीत गजालींचेर भर दिवंक जाय असो उलो सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी मारला. ते काल पणजेंत गोंय राज्य सहकार पुरस्कार आनी अर्थसहाय्य 2022-23 सुवाळ्यात मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. पर्यटन मळावेल्या संदीचोय सहकारी संस्थांनी लाव घेवंक जाय अशी सुचोवणी मंत्री शिरोडकर हांणी केली. सहकार पुरस्कार जैतिवंतांक वेंचून काडपाचे प्रक्रियेची गोंय राज्य सहकारी बँकेचे अध्यक्ष उत्तम फळदेसाय हांणी तुस्त केली. प्रेमानंद चावडीकर हांकां सहकार रत्न, सत्तू वेळीप हांकां सहकार भूषण आनी जयवंत आडपयकार हांकां सहकार श्री पुरस्कार भेटयलो. खेरीज व्यक्तिगत आनी सहकारी संस्थांकूय तांचे देगेणे कामगिरी खातीर पुरस्कार ह्या सुवाळ्यांत भेटयले. गांवांनी वचून रक्तदान शिबिरां घेवन रगत एकठांय करप चड सोंपें, सरळ जावचें म्हूण गोंय सरकारान 2 भोंवत्या रक्तदान व्हॅनी सुरू केल्यात. ह्या दोनूय रक्तदान व्हॅनींक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल पणजे आल्तिनो वन भवनाच्या आवाठांत बावटो दाखयलो. गांवगिऱ्या वाठारांनी रक्तदान शिबिरां घडोवन हाडपाक हे भोंवते व्हॅनीचो आदार जातलो. रक्तदान शिबिरां घडोवन हाडपाक तरणाट्यांक प्रोत्साहन दिल्यार ह्या व्हॅनींचो वापर चड बरे तरेन जातलो अशें भलायकी मंत्री ह्या वेळार उलयले. एक व्हॅन उत्तर गोंया खातीर, दुसरी दक्षिण गोंयांत वावुरतली. दोनूय जिल्लो हॉस्पिटलांचे पालवा सकयल ह्यो व्हॅनी वावुरतल्यो. व्हॅनींत एका वेळार 2 जाण रक्तदान करूंक शकतले. कतार एअरवेज हे खाजगी विमान सेवा ऑपरेटर्स. तांणी आपली ऑपरेशन्स दाबोळे वयल्यान मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळार व्हरपाचो निर्णय घेतला आसत जाल्यार तो तांचो निर्णय. तांकां तांचें स्वातंत्र्य आसा, तातूंत आमी कांयच करूं शकना. मात दाबोळे विमानतळाक कसलोच धोको ना. दाबोळे पुराय तांकीन चालूच उरतलो अशें दाबोळेचे विमानतळ संचालक धनंजय राव हांणी सांगलां. कतार एअरवेजाच्या निर्णयाचे फाटभुंयेर ते खबराकारां कडेन उलयताले. दाबोळेचेर फाटल्या वर्साच्या तुळेंत 12 लाख म्हळ्यार सुमार 15% प्रवाशी उणे जाल्यात, तरी 2 नवे हवाई मार्ग सुरू जावपाचे आसात. चार्टर विमानसेवा, आंतरराष्ट्रीय आनी देशी विमानां पुराय तांकीन चलतात. दाबोळे विमानतळाची ऑपरेशन्स पुराय तांकीन चलतली असो विस्वास संचालक राव हांणी उक्तायला. दिवचल बाजार संकुलांत दिवचल तालुक्या खातीर नवे नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार कचेरी उक्ती केल्या. नागरी पुरवण मंत्री रवी नायक हांच्या हस्तुकीं हे कचेरीचें काल उक्तावण जालें. दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटे, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी दिवचलचे नगराध्यक्ष कुंदन फळारी सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. नागरी पुरवण खातें राज्यांतल्या सगळ्या राशन सोसायटीचें आधुनिकीकरण करूंक सोदता. ह्या सोसायटींनी आनीकूय सेवा सुरू करतले. ताका लागून सोसायटी धारकांक लाव जातलो. नागरी राशन पुरवण सोसायटी चलयतल्यांचे प्रस्न आयकून तांच्यो समस्या सुटाव्यो करपाक सरकार तयार आसा अशें मंत्री रवी नायक ह्या वेळार उलयले. राज्यांक उद्देगीक मळाक उभारी दिवपा खातीर उद्देग आनी वाणिज्य खात्यान ओपन नेटवर्क फॉर डिजिटल कॉमर्स ONDC बरोबर कबलात केल्या. डिजिटल परिवर्तना वरवीं वेगवेगळ्या मळांनी उद्देगीक संदी आनी वाणिज्य गतिविधीक उर्बा दिवपाचो वावर ONDC वरवीं जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.